देव बरो दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो आनी तशेंच म्हजे नुवे मतदारसंघांतल्या लोकांनो. आयज आमी आसाव माजोड्डे गांवांत जो नुवे कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा आनी आमची तुमकां तुमच्या नदरे मुखार आज हाडून करता ह्या रस्त्याची बिगडलेली हालत. आमच्या बरोबर आमी आतां चलुया. हो रोड ज्या हड्ड्यांनी मोडलेलो आसा तुम्ही सगळ्यांनी पळोवंक जाता. हांगासर पळयात उदीक भरोन आता जाले 7-8 महिने. हो रोडाची हालत तुम्ही सगळ्यांनी पळोवंक जाता. अजूनही कोणे याचे लक्ष घातले ना. आणि याकाच लागून आम्ही आयज आमकां सगळे आमकां दिसले आम्ही फुडें सरले हे तुमच्या हे सरकाराच्या नदरे मुखार घालून की हाचेर तुमचे ताबडतोब एक्शन करपाक जाय. कित्याक हो रोड जावन आसा मेन रोड जो कनेक्ट करता नुवे गांवांत आनी हांगासर मुखार आसा फुडें आसा माजोर्डा चर्च रेल्वे स्टेशन आनी तशेंच सेंट अँड्री स्कूल. पयर गेल्या ते समानात एक बायल आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक माजोराव गॉड कॉन्व्हेंटान वतना स्टेशनाक लागीं फोर व्हिलर व्हेहिकल आयली आनी एक अपघात घडलो. आनी लोकांक त्रास जावना जावच्याक हांव मागता आमचे ZP मेंबर हांव मागता आमचे MLA ताई तुम्ही जागृत रावप आनी हाचेर ताबडतोब एक्शन घेवपाक. कित्याक आमी तुमकां टॅक्स फारीक करता सरकाराक उपकार मागता. गव्हर्नमेंट तुमचो सगळे डिपार्टमेंट केन्ना तुम्ही काम करता जाल्यार रोड मॅप फक्त रोड मॅप तुम्ही करचे. कित्याक केन्ना तुम्ही रोड फोडटा दुसऱ्या म्हयन्याक दुसरो डिपार्टमेंट येता उदकाचे लागून पायप घालूंक थिंगा रस्तो फोडटा आनी आमचे पयशांचो इबाड करता. हे जावना जाच्याक उपकार करून सरकारा लागीं MLA आनी सगळे हे उलयता तुम्ही हो लोकांचो सेफ्टी पयली म्हणून रोड सेफ्टी सांबाळची म्हणून मागता. आता आमचो उलयतलो मागता आमचो बाप एर्नेस्ट मोरायस. आता आमची आनी थोड्या दिसांनी चवथ येतली त्या उपरांत दिवाळी येतली. सो हांव सरकाराक मागता हें काम फटाफट हे हॉटेल भरचे आनी ते टार करचे तेजे धामोर घालचो. कित्याक हे टायमार फेस्टिवल आसता तेन्ना आमची गोंयकारांची तेन्ना भरपूर टुरिस्ट येता सगळे देशांतलो. सो हेज पयले टुरिस्ट खूब जाण पडोन मेल्ले आसा गोंयांत हे रस्त्या खातीर. सो सरकाराक मागता हे चोर वचचे फुडें हे रस्ते सोंपले आनी गोंयभर रस्ते सारके करता. आमची नुवे कॉन्स्टिट्युन्सी पळय आहा तितून पयले आसतली आख्खे नुवे कॉन्स्टिट्युन्सी हे रोड पळय ते सायडीन पळोवं हाय बट तुका हिंगे ट्रेन्स गायल्ले केबल गायल्ले और फायबर केबल गायल्लो कितें तरी गायलो आसतलें. आनी हे फुडच्या दोना तांकां मातसो प्लॅनिंग ना बाबा आमी तेदो काम कोताय तेदोना आमी तितले दिसान म्हयन्यान तें काम कंप्लीट करतले. आतां हें चलता 8-9 म्हयने जाले हें अशें आहा आनी हें भरपाची कांय खबर ना. आख्खो रस्तो हिंगा न्हू तूं हिंगसो नुवे वच हो रस्तो कितले हजारांनी लोक यूज करता ऑन अ डेली बेसीस. आनी हो रस्तो आतां ऑलमोस्ट अंदू गेला आनी तूं गणें आसतलें कोणू आपल्याक एक गाडी डांबरा रस्त्याचेर चलयता सायडीन चलयना आनी हिंगा कोण चलयना गाडी हिंग पोत समेत जाल्यार एक टायर पडलो आनी उदक कोणाचें चलत तेंचें पडलें. पूण हो रस्तो इतलो वायट जाला आतां चोयल्यार थंडपण हें सगळ्याक आनी इट इज अ व्हेरी रिस्की सिच्युएशन फॉर द पब्लीक. रिस्की सिच्युएशन all over the traffic comes. You can see that they don't have even place to pass in other locations. And दोन गाडी पास पासून येयले. So हे एक very
सॅड सिच्युएशन ह्या सरकारान आमकां मांडून दिलो आहा. आमगे MLA वयर तुमी आमगे MLA निवडून काडले तेय वयर तुमी डिवेलपमेंटा नांवाचें ते वयर तुमी आनी ते तुमकां तुमच्या गोपां बसलो आहाय पूण तुमकोडे काम जायना. तुमकां सॉल्व पयसा ते कितें इनॉग्रेशन करता थंयपणा तितूले खुद्यांनी मोडे आनी ट्युरिजम पयस मोठाय भायल्या गांवांनी वचून पूण हिंगा गोंया आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी इज अ स्मॉल कॉन्स्टिट्युएन्सी मस्ट अटेंशन कित्याक ना हे आतां आमी इतलो स्टेट दाखयलो कित्याक आमी फेसबूक लायव्ह आहाय पूण तूं चोवच्या गेलो हो रस्तो आख्खो गेलो जाल्यार केसले फोंडा येता आनी रातीको दिसता पडे ते फोंडा लोक बाबा वयता आपल्या टू व्हिलरांनी तितू वसता आनी कितलो एक्सिडेंट जाले पण मग पळय 10 जाण पडले कित्याक मुद्दा आतां कितको इंट्रस्ट करपाचें गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घेवपाचो हो MLA पळय आहा तो हांव लोक तेगे कित स्टेट जावपा ही इज नॉट इवन बॉदर्ड वेन ही वॉज इन अ बेटर शेप एंड रायट नाव वी हॅव अ कंप्लीट breakdown in the road infrastructure of Nuve, Majorda, Betalbati, all over. So it is my request to the government, to the PWD department, to the road transport to please focus on this. बरे लायटिंग करे आनी हो पण थोडो आहा ते मातशे बेगा बेगीन घोडे नाजाल्यार लोकां कित्याक सारके त्रास आनी हे त्रास जावं लोकां फावो न्हू न्हूयच्या लोकांक जे आपल्यागे MLA ZP हाडलो तेंगे फावो न्हू ते दुसरो लोक काडलो तेणी आतां तेका मातशें घरी भितर मेळपा जायो की बाबा आपण लोक काडो तेणी कोणी काम करचो म्हणजे ZP तर नाच ZP न्हू भायर गांवांक गेली आनी म्हाका दिसना ते हिंगा केन्ना भायर सरलो भितरी हिंगा आतां कोण कोण आहाय आनी गव्हर्मेंट आहा ते एक्शन घेवचे आनी हो रस्तो बेश्टे भाशेन फ्रॉम आय थिंक Majorda, Betalbati and further also website. Correct, no? So सगळ्या रस्तो तुमी रिपेअर करचो आनी मातशे हे लोकां गेले रिस्क पडले आहा ते मातशे रिड्यूस करे लोकां मातशे ट्रबल करूं नाका लोकां मातशे हे इंजरी जावपा नाका एक्सिडेंट जावपा नाका ओके सो हे मुगे तुमकां मागणी प्लीज attend to this and we might in future very soon give a memorandum also to the PWD to address this issue because we want this issue to be resolved. Okay, thank you very much. म्हाका हे हिंगा नुवे मतदारसंघ ट्रिपल इंजिन सरकार चलता एक सेंट्रल गव्हर्मेंट एक स्टेट गव्हर्मेंट आनी MLA आहाय तो BJP MLA सो ही ट्रिपल इंजिन सरकार चलता ते पळय रुबल हाडून जाल्ले 7-8 दीस जाले हे होण पुरोवपाक पळय ते रुबल थिंग झोकमताय आनी हांव ती दाबडीत आनी सरकाराक एक एडवायस दिवपाक सोदतां हिने होण मालो हिने काम केलें ह्यो वाटेन तेंगे मशीन चलपा जाय ते दामोर घालपाक फटाफट हे दामोरूच पडना 7-8 म्हयने देखून लोक मोडटाय सो ही म्हगे एडवायस ट्रिपल इंजिन सरकाराक तूं हिने होण माले काम जालें हिने फटाफट ते दामरा मशीन लावपा जाय हे बरोबर Finish.